मनशान आजकाल जिवितांत आशेवचे चड दिवचे बारे म्हणे वाटेर येताना आमी काही कांटी आसा जाल्यार आमी ती कांटी काडून देगेर उडयना फाटल्यान येतले आनी कोणा उपाद्रवचे नाका म्हण बगार आमी देगेन वचून वाट शिदे वेता म्हळ्यार आमकां बरें करूंक बारी आमकां कश्ट आमी केल्लें बरें वायट आमकां सोडून वचना आनी आमी केल्लें बरें आसा जाल्यार ते आमच्या कश्टांनी आमकां एक साथ जावन रावतलें आमकां एक देर जावन रावतलें मोगाच्यान आमी मरोन सर्गर्वेचे म्हूण चिंतच्या की जिवंत आसतना एक 2-3 कुटुंबाच्या जिवितांत एक सर्ग आसा करचे प्रयत्न करया. नमस्कार समेस्तांक ट्रुथ ऑफ लायफ ह्या आंकड्याक तुमकां स्वागत सुस्वागत. दुसऱ्यांचें बरें चिंता तुमचें बरें जातलें. म्हज्या ल्हान भावाक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें मोगाच्यान उतरां आयकूंक बारी खुशी जाता आनी सगळ्यांक की बारी एक गत्तार आमी सांगता पूण कितल्या मट्टाक ही उतरां ही संगती आमच्या जिवनांत आमी कार्यगत करता आनी आमच्या जिवनांत ते फळटा म्हणलें कोणाय सांगूंक जायना. म्हळ्यार मनशान आजकाल जिवितांत आशेवचे चड दिवचें बारे म्हणे. तूं पळया एका गांवांत एक राय आशिल्लो गय आनी त्या गांवांत एक भिकारी आशिल्लो गय आनी भिकारी हो चिंता हांव इतले दीस भीक मागता रोडार ते हांगा म्हाका कांय चड मेळना आमच्या गांवांत राय आसा खंय म्हणे हांव राया कडेन वचून भीक मागीन जाल्यार म्हाका कांय भांगार घे रुपये घे मेळात म्हूण चिंतून तो कालें करता राय केदाळ्यार एक सांजेर 4-5 वरार एका गोड्या सावरेर तो एक येवंच वाट आसा न्ही हो भिकारी येता राखता आनी राय ताका गोड्यार येवंच दिसता आनी त्या वाटेर हो भिकारी आपले हात उक्ते धरून वाटेरच रावता आनी दोळे धांपता. गोडेसो आवाज ताका चड लागीं म्हणसर आयकता मागीर आवाज ना मागीर भिकारी ल्हव दोळे उक्ते करतना राय गोड्या जावन सकयल देवला आनी ह्या भिकाऱ्याक भीक मागो रावला हात उक्ते करून. थोड्या भिकाऱ्याक राग येता कारणें करचें म्हूण कळना तो म्हणटा ह्या राया कडेन भीक मागो येयला वो म्हजे कडेन भीक मागता म्हणटा इशिन पळय तांचे एका तैलेंत पोत्यांत आशिल्लो हात घालता आनी इल्ले तांदूळ आशिल्लो एक मूठ तांदूळ काडून त्या रायाच्या हातान घालता आनी राय तो तांदूळ घालून ताच्या भांगाराच्या तैलेन घालता गोडो सोडून शिदे वेता आनी भिकारी रागान घरा येता आनी चिंता राया कडेन गाळी हाडटा आनी हांव हाजेर पातून गेल्लो वत्तू भिकारी जाला म्हणटा कालें करचें म्हणटा आनी इल्लो आशिल्लो तांदूळ इल्लो म्हणी हांव पेज करन सांजे जेवता म्हणजे तो तांदूळ तो भायर एका थाट्टाक ओमतिता. त्या दाला तो पळयता कितलो तांदूळ एक मुठभर ताणें रायाक दिल्लो तितलो तांदूळ त्या ताट्यान भांगार जाला. अरे देवा भिकारी चिंता म्हाका उत्तालें जाल्यार हांव पुरो तांदूळ राया दितालो न्ही पुरो भांगार जाता आसलें. आमी दिवचें उणें आशेचें चड म्हाका जायतरी पळया वाटेर येताना आमी काही कांटी आसा जाल्यार आमी ती कांटी काडून देगेर उडयना फाटल्यान येतले आनी कोणा उपाद्रवचे नाका म्हण बगार आमी देगेन वचून वाट शिदे वेता म्हळ्यार आमकां बरें करूंक बारी आमकां कश्ट आमकां द्रश्टांत दिवंक बारी सुला आमकां कोणाय की एक सांगूंक बारी सुला पूण आमच्या जिवनांत तें पाळूंक करूंक बारी कश्ट. आयले वरत हांव गांवांत गेल्ल्या वेळार नंतर तेणें सकयल वचून बिजय देंवताना गाडयेर थंय एक हांवें एका रुखाच्या मुळा एका गाडयेर जांबळेच्या व्यक्ती पळयले एक व्यक्ती जांबळा ऐकून आलो मागीर हांवें गाडये सायडीर रावयली आनी देंवन जांबळां कांय घे म्हूण त्या व्यक्तीशी पावतना थंय 4-5 जाण जांबळां येवन आशिल्ले. मागीर हांवें वचून विचारलें कितले किल्याक म्हूण तो म्हणलो 300 रुपये किल्याक म्हणून. तशें तो तांचे कडेन उलोवन ते जांबळां दिवनच आशिल्लो. हांवें चिंतलें 300 रुपये चड गी म्हणून म्हाका एक उतर हांवें रावलो थंय. त्या वेळार ती एक सादी तरणाटी स्त्री आयली तिच्या हांगा एक भुरगें आसलें ल्हान आनी तिणें विचारलें कितले किल्याक म्हणून ताका तो मानेस्त म्हणलो 150 रुपये म्हूण लो आनी तें म्हाका आयकलें आनी ती 150 रुपयांक 1 किलो जांबळां काडून गेली. मागीर हांवें ती स्त्री गेल्ल्या परस हाका म्हणलें सायबा तूं कोलो मनीस तुवें असो वेळ करचो की एक मनशाक एक रेट दिवची की कित्याक ती सादी आमी तिका पयशे वाडले म्हण चिंतून गाडयेर येयला म्हण चिंतून तूं म्हाका 300 रुपये म्हणटा की तें सामान्य तुमी सकाळी एक रेट दिवचे हे पोटा गांवची वस्त म्हूण सांगलें. आनी ताजेर हांव खांडापाट्या ताका इल्लेशें जोर करून उलयलो. ताणें पुरो आयकून तो म्हणलो सर तशें न्ही हांवें सांगचें आयका ही स्त्री म्हजी नेबर तांकां रिक्षा आसली आनी ताजो घोव रिक्षा सोडटालो फाटल्या 6 म्हयन्या आदीं तो रिक्षा एक्सिडंटान सरलो आनी ही स्त्री बिरमत कश्टांनी तिका अनेक भुरगीं आसा त्या भुरग्यांक हेणें तेणें घराचें काम करन कोणाच्या घरा साकरी करन ती त्या भुरग्यांक पोसता ती बारीक कश्टार आसा
म्हाकाय म्हजे कडेन हेल्प करूंक कांय ना, एटलिस्ट जमला म्हणून तिका एक उण्या रेटीर दिली, तशें म्हणून देव पावोन दी म्हूण चिंतून हांवें बरें मन दाखयलें म्हूण तो म्हणलो. आनी म्हज्या माथ्यार शेळमुतां उतरलें जाल्यार बरें जालें. हांवें चिंतलें इतलो सादो कश्टाचो मनशा कडेन इतलें बरें मन, तर आमी इतलें देवान दिवन आमच्या मनान आनी काळजाक कित्याक वाळय धरल्या म्हूण समजना. आमच्या जिवनान खंय म्हणी वाली घडीत आसात गी, आमी कोणाक म्हणी वालें बरें मन दाखयल्लें आहा गी, आमी कोणाक म्हणी बक्षिल्लें आहा गी, आमी खंडीत जावन आमचे इतल्या चिंतून पळोवचें बरें. त्या खातीर मनशा जिवनांत मोगाच्या न्हू कश्ट नश्ट सगळ्यांक येतात. त्या खातीर अब्दुल कलाम एक पुटी खंयच्या कोण एका हॉलाचें इनॉग्रेशनाक गेल्लो आनी ते हॉल इनॉग्रेशन जावन दुसऱ्या बिल्डिंगार तें कार्य आशिल्लें. त्या कार्याक तो लिफ्टार येताना ताजे वटी एक स्वामी आशिल्लो आनी तो स्वामी अब्दुल कलाम विचारता, सर तुमी एक सांगा, तुमी इतले प्रायज जाल्यार इतले एनर्जेटीक, इतले एक एग्रेसिव्ह, इतले खुशी, इतले गम्मतेर, इतले एक्टिव्ह कशें आसतात हें आमकां समजना. ताका अब्दुल कलाम त्या स्वामी कडेन म्हणटा, हळे हांव हर एक घडये दुसऱ्या कालें करियेत, कितें दिवयेत, देशाची सेवा कशें करियेत म्हूण चिंता. त्या खातीर म्हाका फुरसत मेळना, त्या खातीर हांव एक्टिव्ह आसता. आनी तो म्हणलो ह्या लिफ्टार आतां आमी वयर येता, ह्या लिफ्टार मेळची एक अर्द मिनट जाल्यार हांव त्या वेळार तेंत चिंता. पळय तो दुसऱ्याचें बरें चिंता आनी देव ताजें बरें चिंता. त्या खातीर आमी केल्लें बरें वायट आमकां सोडून वचना आनी आमी केल्लें बरें आसा जाल्यार ते आमच्या कश्टांनी आमकां एक साथ जावन रावतालें, आमकां एक धैर्य जावन रावतालें आनी आमकां एक सांगात दितालें. आमकां कितलें केल्यार पावना. आमी मनीस म्हणटात ह्या संवसारांत सोडून 150 चड जंतू जिवी आसात गे, पूण तातूंत कितलें केल्यार पोट भरना मनशाच्या मात गे. ताका आजी जायचें, इल्लें फ्रिजान दवरचें, मागीर डिफीन दवरचें, फाल्यां पुरवांकी जायचें, तशें आमचो अंगलाप आमी जियेता. त्या खातीर कितें आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक दिवंक शकता तें पळया. कित्याक म्हळ्यार दिल्ल्यांत आमी घेतलें, दिल्ल्यांत तें बेसो आमचेर पडटालें, कित्याक म्हळ्यार आमी ताणें आमकां पाटी दिचें म्हणना आनी कोणी पाटी दितालो. त्या खातीर असले एका मनाभावाची चिंता आमचे कडेन आसल्या खंडीत जावन आमी सुखी उरतल्या, खुशी उरतल्या. मोगाचें न्हू आमी मरोन सर्गर वेचें म्हूण चिंतच्या की जिवंत आसतना एक 2-3 कुटुंबाच्या जिवितांत एक सर्ग आसा करचे प्रयत्न करया. हो व्हिडिओ पसंद जाल्यार हेरांक शेअर करा आनी लायक करा. आनी पयलेचे व्हिडिओ तुमी पळोवना जाल्यार दया करून युट्यूबार वचून पळया आनी तुमचे खंडीत जावन तुमकां थोडी तरी एक जिवनाक माहीत मेळटली आनी तुमचें एक मायंड सेट, तें मेंटल स्ट्रेंथ म्हणटा हांव, तें एक वाडोवंक बळिश्ट जावंक साथ जातलें. व्हिडिओ पळयल्ले आयकल्याक तुमकां देव बरें करूं.